रिगार्डिंग दिस रिगार्डिंग कुरका बांबले विलेज फ्रँचायझी आर्ट्सास ओके इल्लिगल 2021 हांवें कंप्लेन केली आनी हें डेमोलिशन करचें आफ्टर दॅट इन्स्पेक्शन जालें थ्रू द पंचायत ते जावन मागीर इन्स्पेक्शन कितें जालें कंडक्ट केली नोटिसीस गेली सर्व जाली सो नोटिसीस सर्व जावन बसून तेजेर एक्शन जाय ना आफ्टर दॅट ताका आमी येवन फॉलोअप करून ताका डेमोलिशन ऑर्डर काडली डायरेक्ट डेमोलिशन करचें पंचायतीन ना डायरेक्ट old order 2002 वाची ऑर्डर ही ऑर्डर डेमोलिशन आसली सो ही अटॅच करून आमी सांगलेलें की ताका डेमोलिशन करचें म्हणून ओके दिस इज आवर कंप्लेन विथ लोकल सिग्नेचर सगळे कंप्लेनंट आसा अलॉंग विथ म्हाजें लेटर आसा ओके सो टू द डायरेक्टर तुमी हे नोटीस येता तांकां सर्व दिता फायनल ऑर्डर demolition of the illegal huts. Okay, so listing on the name next to the military camp, Kurka Bamble. So it was a demolition of that. 2008. So काय झाले मागीर आमी आमचे लेटर घातले ओके आमचे लेटर घालून आता परत रिसेंटली आमी हायकोर्टाचे हे करून ताका परत धाडले पंचायती की हायकोर्टाचे आता लेटेस्ट जे डायरेक्शन येयला एज पर पंचायत राजचे तेजेर एक्शन घेवचें म्हणून पण बाकीच्यो पंचायती जश्यो रिएक्ट जाता जो तेंच्यांनी एक्शन घेतला रोड सायड नेक्स्ट टू द मिलिटरी कॅम्प जो आसा तेजे फाटल्या वाटेन हे वचना वता आतां कितें जाला ती सगळी एज पर सेक्शन 3 सेक्शन 66 तितून तुमकां रायट आसा पंचायत राज अंडर की तुमी तो डेमोलिशनाक काडपाचें म्हणून अजून पर्यंत कांयच तेजें हें जाल्लें ना as per the High Court direction. ही त्यांना डिमॉलिशन ऑर्डर 2002 पास केली कोणी चॅलेंज झाला असेल ना काय जाऊ ना काय जाऊ ती होल्डर धरली आणि डिपार्टमेंटान कित्याक होल्डर धरली आमकां खबर ना ती चॅलेंज जाली आसतली बट द ऑर्डर ऑफ डेप्युटी कलेक्टर डेप्युटी पंचायत डायरेक्टर पंचायत हियरिंग आसली इन दॅट हियरिंग it clearly states that he has no grounds to appeal for it because तेजेडे NOCs ना he has no NOCs he has no construction license he has no documents valid documents land document भी ना तेजेडे last cannot be considered valid पेंडिंग मेटर्स अपीलट ना अशें म्हणून आपण आय डोंट नो वेदर दे हॅव अपील ऑर नॉट ना आता हे सगळे जे लोकल आसा हे सगळे लोकलांनी कंप्लेन केली प्लस माझी कंप्लेन आसा ओके व्हिडिओ बीन हे सगळे जाले दॅट इज ओल्डर केस ओके ओल्डर हे जाले इतली वर्सां तुमी कांयच करूं ना एज पर हायकोर्ट ऑर्डर आता सद्याक जे लेटेस्ट डायरेक्शन आसा एज पर हायकोर्ट ऑर्डर तुमी कितें करपाक शकता की अजून पर्यंत तुमी कांयच करूं ना नोटिसी सर्व करपाक जाय तुम्ही डायरेक्ट ताका डेमोलिशन ऑर्डर काडपाक जाय कित्याक हेका नोटिसी सर्व करतले परत आनी हे जातले आतां बाकीच्यो कश्यो पंचायती करता तेंच्यानी ऑलरेडी डेमोलिशन केले आनी ह्यो पंचायत अजून पर्यंत कांय करना ओके हांव कितें करता नाव तुमी डायरेक्टराक एड्रेस केन्ना लायक बिकॉज सिन्स दिस वॉज बेस्ड ऑन द ऑर्डर ऑफ द DDP नाव
Yes. So DP now can status only why my order is not being executed. So त्याच्या नंतर नजरे अडवली नाही. पळय कशें सिंपल आसा आतां ही तुमची ऑर्डर पयलींची आसा DOPची ऑर्डर आसा कलेक्टराक वचून आमी बरयल्लें तेंच्यांनी आपणाचो रिपोर्ट घातला तेंच्यांनी जालें इनलिगल आसा म्हणून तेंकां वॉटर कनेक्शन दिला तेंकां इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन दिला बेस्ड ऑन हेल्थ आनी तेंकां तेंचो लँड रायट तेंचे कडेन ना तेंचे कडेन तो रोड सायड आसा रोड टचिंग आसा रस्त्याचेर ते बसता जे मायग्रंट आसा ते रस्त्याचेर बसता ते लोकांक येवपाक वचपाक त्रास करता गव्हर्मेंट प्रॉपर्टीन तेंचे सामान दवरिता देर इज अ वन मोर प्रॉपर्टी प्रिजन्सा लागता आनी स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट थंय बसून तेंचे सामान दवरिता ते हाडून डंप करता पार्किंग ते करता सो इतले वायलेशन आसून बसून तुमी अजून पर्यंत एक्शन घेता म्हाजो प्रश्न तो आसा की आतां हायकोर्टान तुमकां बडी मारली सोमोटो एक्शन घेतली तुमी हांवें मेन्शन केला तेजेर आमचे लेटर मेमोरेंडम प्लस हांवें परत पंचायतीक बरयलें आतां हायकोर्टाचो हे ऑर्डर येवन म्हाजे पयलींचे लेटर लावन परत पंचायतीक बरयलें पंचायत अजून पर्यंत तेजेर एक्शन कांयच घेना म्हळ्यार पंचायती आसा कित्याक DOP कित्याक आसा की हेचे स्ट्रिक्टली इम्प्लिमेंटेशन करपाक न्हू हायकोर्ट ऑर्डराचो सो इम्प्लिमेंटेशन हो मात्तूय जायना आनी फॉलोअप म्हटल्यार बेजीक कितें आसा जेन्ना हांवें लेटर केलें ते लेटराचे रिप्लाय तरी येवपाक जाय कितें जालां कितें ना ते रिप्लाय येना ना काय येवंक ना फॉर एक्झाम्पल आतां हांवें MLAन घातला लोकलांनी घातला प्लस हांवें MLAन घातला MLAतूय रिप्लाय येना तुमच्या लेटराची सो आमकां कितें तरी कळपाक जाय न्हू तुमी कितें घेतला कितें एक्शन घेतला ते खंय वयता लोकल पॉलिटिशियना कडेन आनी तेंचे कडल्यान वोट बँक पॉलिटिक्स ते पॉलिटिक्स सांबाळपाक लागून आनी कोणा कडेन मेळला अशें दिसून येता की तुमी तांकां सपोर्ट करता अशें डिपार्टमेंट तांकां सपोर्ट करता अशें जालें न्हू इतले वायलेशन आसा ऑर्डर्स आसा पळय ओल्डर ऑर्डर जाल्यो आतां हायकोर्टान डायरेक्शन दिलें तुमकां ऑनरेबल हायकोर्टान तुमकां क्लियर कट मेसेज दिला आयज सुप्रीम कोर्टान 2 दीस फाटीं परत डायरेक्शन दिलां की कोणाकूच इनलिगल समज तें हें केलां तांकां सोडपाक शकना म्हणून तुम्ही तांकां एथोरायज करपाक शकना म्हणून सो हे इतली डायरेक्शन आसा म्हाका फक्त सिंपल जाय की बाबा तुम्ही केन्ना पर्यंत तांकां डेमोलिशन करतले म्हाका सिंपल जाय की केन्ना पर्यंत कित्याक हे तुमकां अलॉंग विथ सगळे एविडन्स डॉक्युमेंटेशन सगळें लायलां ओके डेमोलिशन ऑर्डर बी पयलींची जाल्ल्यो त्योय लायल्या आतांचे तुमकां हायकोर्टाचेंय डायरेक्शन आसा हांवें तेजेर मेन्शन केला सोमोटो ऑन द अपील हायकोर्टाचो कितें PIL आसतो आनी हेजे हितून तुमचो कितें आसता तुमचो रोल कितें आसता आनी केन्ना पर्यंत तुमी डेमोलिशन हाडटले बाकीचे पळय आतां गोंयभरांत खूब कडेन पंचायती एक्शन घेता चालू जाता पंचायती पण आमची म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीत आसून पंचायत एक्शन मातूय घेना एक्शन जातली इन केस फक्त आता स्टेटस फाइंड आउट करून की किती जाता बिकॉज दिस इज अ लॉंग इट इज ऑफ 2002 ते सोडा तुम्ही ते तिथे किती झाला फक्त दिस ऑर्डर इधर ऑर्डर स्टँडिंग असा अजूनही ना पळय कशें आसा ते हे ऑर्डरीचे तुमी पळोवंक नाका हे तुमकां हांवें रेफरन्साक लायला आतांचे लेटेस्ट कितें आसा हे ऑर्डरीक तुमी पळोवंक गेल्यार तुमी तितूंत घुसपून दवरितले आतांचे लेटेस्ट कितें आसा ना सर ना तुम्ही म्हाका सांगा आतांचे लेटेस्ट तुमकां हायकोर्टाचें डायरेक्शन कितें आसा हायकोर्टाचें डायरेक्शन आसा कितें आसा पोवचें पडटलें ना आतां ना ना तुमचें कितें आसा हायकोर्टाचें डायरेक्शन आमी ऑलरेडी सगळ्यांक डायरेक्शन दिल्लें आसा कितें जे हायकोर्टा प्रमाणे जे कॅटेगरीज केल्ल्यो आसा त्या प्रमाणे सर्वे करपाचे आनी म्हाका फ्रँचायज म्हणजे तुमकां सेक्रेटरीन कितें दिला मातशी विचारा सेक्रेटरी कडेन कितें दिला तुमकां डायरेक्शन कितें फोटोग्राफ कितें एड केला कितें रिपोर्ट काडल्या तो दाखया न्हू रिपोर्ट एक्चुअली आता फॉर एक्झाम्पल आता कोणी अशी इनलिगॅलिटी प्रमोट करता सपोर्ट करता स्ट्रिक्ट एक्शन विल बी टेकन सेक्रेटरी म्हणून तुम्ही मेसेज धाडला करेक्ट सो आता तुम्ही एक्शन सेक्रेटरीचेर घेतले कित्याक हायकोर्टान आमकां तुम्ही आपली जी ऑर्डर आसा ती आमच्या मार्फत सेक्रेटरी पंचायती पर्यंत पावय म्हणून आमी ते केल्लें आसा हायकोर्टान ईच पंचायतीक इंडिव्हिज्युअली पार्टी केल्ली आसा इट इज नॉट दॅट हायकोर्ट इज कलेक्टिंग सम स्टॅटिस्टिक्स फ्रॉम डायरेक्टर ऑफ पंचायत अजून काय आमचे कडल्यान त्या ऑर्डरी आदाराचेर अशें कांय मागूंक ना आमचे कडेन त्या खातीर आमी प्रत्येक पंचायतीक हें केल्लें आसा काय पंचायतीन आतां उरका मुंबय पंचायती फक्त म्हाका स्टेटस खबर ना पूण जो प्रमाणे म्हाका आयकपाक येता काय पंचायतीन PWDचो हेल्प घेतलो आसा लँड सर्वेचो हेल्प घेतलो आसा रोड वायडनिंग कितली आसा लँड सर्वेचो हें घेतलो आसा सो एज टू असर्टन की खंय कितले हें करपाचें आसा सो देर आर मेनी पंचायत आय डू नॉट नो एक्झॅक्टली No, this is a major issue next to the military camp, which is a central institute, defense institute, आणि डिफेन्साक लागून खूब लागता फाल्यां ते थंयच्यान उडी मारून ते सायडीन गेले भितर कोण जबाबदार आसा
हेकाच लागून हांवें जेन्ना लेटर केल्ले आनी हांव कंटिन्युअसली फॉलोअप करता, कंप्लेन्स घातलेली आसा आनी फॉलोअप करता, तुमचो डायरेक्शन काय येना, लेटरा सारकी काय ना, आमकां कांयच सांगिना. पयलीं जेन्ना हांवें म्हटलें तुमी म्हणून नोटीस सर्व केल्या, नोटीस सर्व करून फुडें कांयच ना, सो तांकां डेमोलिशन नोटीस सर्व केली. आतां कितें लेटेस्ट कितें जाता, तांकां डेमोलिशन करतले काय ना म्हाका तो प्रश्न आसा. कित्याक सिंपल आसा, हें टोटल इनलिगल. आतां कोणूच तांकां हें करूं शकना, सुप्रीम कोर्टाचें म्हणून डायरेक्शन येयल्लें आसा आनी तुमी तांकां सेफगार्डूच करूं शकना. मात पंचायत खंय सेफगार्ड करता, सेक्रेटरी कसो सेफगार्ड करता, हो प्रश्न आसा. सरपंच कसो सेफगार्ड करता, हो एक व्हडलो प्रश्न आसा. कित्याक समज ना तेन्ना म्हटल्यार एक्शन घेवंक जाय न्ही. आता तुम्ही म्हणू शकता की कंप्लेन ना आणि कितें ना, आता कंप्लेन आसून पासून तुम्ही एक्शन घेना म्हटल्यार जर कांय जर हें ना आणि ती ऑर्डर जर अजून स्टँडिंग आसा वी विल सी दॅट टेक दिस सेकंड टूच लॉजिकल कन्क्लुजन वी विल गिव बाय व्हेन आय गेट आन्सर. पण फक्त सर पळोवपाक जाय ना आय कांट वेट फॉर 15 डेज 1 मंथ तशें ना. इमिडिएटली हांव तुमकां सांगपाक ना, म्हाका सिंपल सांगा, हे जे तुम्ही जे आसा डायरेक्शन ते केन्ना म्हटल्यार दिवंक शकता. आम्ही डायरेक्शन विदिन वी विल डायरेक्ट गिव डायरेक्शन विदिन वीक्स टाइम. फक्त आमकां स्टेटस कळपाक जाय की व्हॉट इज द स्टेटस. या फ्रायडे म्हटल्यार हेजे डायरेक्शन दिवंक शकता. हांव तुमकां कितें म्हणटा की दिस विल कित्याक माझे लेटर आसा, तुम्ही कोण रिप्लाय दिवपाक रेडी ना. हांव नको कित्याक रिप्लाय दिना तुमकां. तुमकां आतां सगळ्यांक डायरेक्टिव्स आसा. देन रिप्रेझेंटेटिव्ह इज सेंडिंग अ लेटर टू यू ऑल, यू हॅव टू येस मॅडम रिप्लाय. हेजेरूच लेटर आसा म्हजी, तीच रिप्लाय दिना तुमची. You will have to reply this. माझ्याकडे काय आता recent म्हणतात माझ्याकडे पावना पण आय ट्राय टू फाइंड आउट. रिसंट वचून कितें केला पळय तेजेर म्हाका कांयच रिप्लाय ना. पळय कशें आसा, तुमकां एवरी टायम जागोवचें पडटा, तुमकां सांगचें पडटा. तुमी जावन आपूण जावन काय सांगिना. खंयचो डिपार्टमेंट चडशे मॅक्सिमम डिपार्टमेंट अशेंच आसा की आपूण जावन काय सांगिना, आमकां येवन जागोवचें पडटा. आनी तेय बीन कशें हे इनलिगल इतले मेजर इनलिगलिटीज आसा, हर्ट्स बांदलेले आसा आनी थंय तांकां सगळे इलेक्शन कार्ड, आधार कार्ड, रेशन कार्ड A to Z तांकां फॅसिलिटी दिल्ल्यो आसा. दुसरो आमचो हो एक मॅटर जालो. दुसरो आतां रिसंटली आमी एक ग्रँड हायताची रिटेनिंग वॉल हेजो डेमोलिशन सॉरी स्टॉप ऑफ नोटीस जो आसा हो GCZMA थ्रू गावल्लो आसा. आमकां तेजो स्टॉप ऑफ ऑर्डर TCP थ्रू गावल्लो आसा. अजून पर्यंत पंचायती थ्रू अजून काय मेळना. कुर्का बाबली पंचायत जी आसा त्यांच्या थ्रू काय मेळना. सेम वर्ल्ड वायड रिसॉर्ट म्हणून आसा तेजो स्टॉप वर दिला आपण ऐकलेलं तो कोणाक दिला, तो GCZMA दिला, तो TCPन दिला. दोन्ही हेका वर्ल्ड वायड रिसॉर्ट हेका पासून सेम थिंग आसा. तेजो स्टेटस अजून काय ना. तेका आतां ऑलमोस्ट 4-5 दीस जाले. आमकां स्टॉप ऑफ ऑर्डर गावत आसा. जाले बाकीचे डिपार्टमेंट दिता, पंचायत कित्याक दिना. पंचायतीन सर तुमकां स्टॉप वर ऑर्डर दिवना त्या प्रकाराक ना, पंचायत अजून पर्यंत दिवना. हांवें म्हाजे लेटर हांवें कंप्लेन घातलेली आसा पंचायतीक, अजून पर्यंत पंचायतीन दिवना. जेन्ना पंचायतीक खबर आसा वायलेशन जाल्लें आसा. आतां एनवायरमेंट डिपार्टमेंटान मान्य करून घेतलें वायलेशन जालां, TCP डिपार्टमेंटान मान्य करून घेतलें वायलेशन जालां. पंचायत दिवपाक कित्याक फाटीं सरता. सेक्रेटरी थंय सायटीर वचून येवना पळोवपाक, सायट इन्स्पेक्ट करपाक यो म्हटल्यार येवंक पावना. कोणूच येना, सरपंच येना, सेक्रेटरी येना. मीन्स पंचायती चलता कश्यो, कित्याचेर चलता पंचायती. रूल पंचायत राज एक्टाचेर चलता काय तेंचो कितें सेपरेट कुर्का बांबोलीम पंचायतीचो सेपरेट एक्ट काडला हो आमकां कळोंक जाय. कित्याक एवरी टायम आमी जेन्ना कितेंय विचारता ते आन्सरूय करपाक रेडी ना. हांव नको ते तुमच्या वयर पावले दिसता म्हाका. डेप्युटी डायरेक्टराच्या वयर पावल्या, डायरेक्टर DOPच्या वयर पावल्या, हांव मिनिस्टराच्या वयर पावला, CMच्या वयर पावल्या. पंचायत इज रूल्ड बाय आनी कितें स्वता ते चलोवपाक शकता. थंय डिक्टेटरशीप चालू आसा. हें कळोंक जाय न्हू कितें चल्लां तें. कित्याक पंचायत समज तें चलोवंक ना, डिपार्टमेंट फंड एलोकेशन कोण करता, आमी करता. आमी असेंब्लीक फंड एलोकेशन करता. पंचायतीक हे फंड दिवंक जाय, ते फंड दिवंक जाय म्हणून. सो हो फंड एलोकेशन ते समज डिक्टेटरशीप चलयता. तांकां तेंची पंचायत चलोवनी, डिक्टेटरशीप चलोवनी. इलेक्शनांनी कित्याक कंटेस्ट करता ते. सिंपल न्हू. एक रिप्लाय करपाक रेडी ना, एक आन्सर करपाक रेडी ना, सायटीर येवपाक रेडी ना. जे हे स्टॉप ऑफ नोटीस दुसऱ्या डिपार्टमेंटांनी केली ना ते कंप्लाय करपाक रेडी ना. डेमोलिशन ऑर्डर येयले ना डेमोलिशन करपाक रेडी ना. म्हणजे आपणाक जाय ते करता, लोकलांक जाय जाल्यार त्रास करता. पूण हे आपणाची कोण आसा तांकां सगळ्यांक जाय तशी
मनमानी चल्ल्या पण तुमची नजरूच ना कशी जाली हेंचेर न्हू ना पळयतात आनी एक मातशें एक ही फायल म्हाका हे मारून कॉपी करून ही फायलीचेर ही फायल तुमची ऑर्डर आसा 2002 डिमॉलिशन ह्या फायलीन तुमी डिमॉलिशन पास केला ऑर्डर सो अजून डिमॉलिशन जावंक ना कारण फायल हॅज बीन घराच्या हाज्या प्रमाणे आनी हेजेर तुमचे कडेन करस्पॉन्डन्स जाला म्हणटा की डिमॉलिशन जावंक ना ना तशें म्हणना ते फायलींतल्यान तुमचे कडेन गेला जाल्यार मातशें फायल नंबर फोटो मारून केस नंबर हेची स्टॉप वर्क ऑर्डर 2 इंची आनी हे डॅमोलिशन केन्ना म्हटल्यार म्हाका रिप्लाय मेळटली तुमच्या वीक्स टाइम हे करूं मग वीक कित्याक जाय तेका एका वीक गरज ना आनी तेकाय वीक गरज ना तेका ऑलरेडी तेका हे येयल्या स्टॉप वर्क येयल्या तेका तेंच्यानी फक्त कंप्लायन्स करपाक जाय की बाबा ऑलरेडी आमकां एस्ट्रोनसो डिपार्टमेंटान येयल्या तुमी काय काडपाक रेडी ना तुमी तेंच्यानी कितें केला कोण जाणा सो तेजी आमी पेटिशन घालता सेक्रेटरीचेर घालता कित्याक सेक्रेटरी कंप्लाय करपाक सोड तो कोऑर्डिनेटूय करपाक रेडी ना म्हाका दिसता म्हाज्या आय डोंट नो आय मे बी रॉंग ऑल्सो बट ते हेजेर पंचायतीन स्टॉप वर्क दिल्ली म्हणून तेका सर्व करूं जाय ना स्टॉप वर्क केलें आमी जेन्ना लेटर केला तेंच्यान सर्व करपाक जाय स्टॉप वर्क केल्या वर्ल्ड वायड रिजॉर्ट ना पंचायतीन दिवना पंचायतीन दिला ना तेंच्यान सर्व करची दिल्या कोणान ती बीन आमी झगडून घेतल्या एनवायरमेंट डिपार्टमेंट दुसरे हेंच्यान टीसीपीन म्हाका बसचो पडलो 4 दीस टीसीपीची घेता म्हणून पंचायती फुड्यान बसचो पडलो डिपार्टमेंट ना हांगा सकयल येवन बसोन तुमी फायंड आउट बिकॉज आसा जाल्यार तुमकां दिवंक जाय कॉपी इफ इट इज बिकॉज इफ इट इज तुम्ही इश्यूड जाल्यार म्हाज्या म्हायती प्रमाणे दिला अशें आयकलेलें हांवें आय हॅव नॉट सीन इट फिजिकली बट पंचायतीन दिल्ली बिकॉज आय वॉज गिवन टू अंडरस्टँड दॅट पंचायतीन दिल्ली म्हाका ह्या दोनूय हेचेर फाल्यां म्हटल्यार अपडेट दिया ओके कितें तुमचें जाला तें आनी ही जी पंचायत आसा जावं सरपंच आसा हे सरपंचाची जे कंप्लायन्स करिना आमी तेजेर फायल करता तुमी एक्शन घेवपाक जाय कित्याक एवरी नाव एंड देन येत पंचायतीची कंप्लेन सेम कंप्लेनी तेंका कितेंय सांगल्यार ते आपणाचेच सांगता डीओपी सांगता आमी व्हिडिओ म्हणटा आमकां डीओपी कडेन डेप्युटी तुमी आसा तुमकां लागता एक मॅटर येयल्यार तुमकां एक तर डीओपी घेतला सो ही जी मॅटरां जी आसा ही आयज अशें समज पंचायती करपाक जायना उरल्यान कितें कायदेच ना तेंकां हे दिल्लीकार येवन हांगा रन करतले सरकार आनी पंचायत आयज ते रन करता कित्याक पंचायत सरपंचाचो आनी सेक्रेटरीचो कांयच से ना आपणाचो से ते दिल्लीकार की सांगता तो से डायरेक्ट सायनी मारता सोडले कंप्लायन्स करप ना सायड विजीट करप ना थंय कितें हे वायलेशन्स आसा ती वायलेशन्स पळोवप ना तेंच्यांनी वायलेशन आसतना तांकां परमिशन दिली वर्ल्ड वायड रिसॉर्टाक परमिशन दिलें ग्रँड हायताचे ते एका वॉलाक परमिशन दिलें आनी बाकीचे आनी खूब कितें आसा तेंकाय परमिशन दिलें सो वायलेशन आसतना तुमी परमिशन दिता प्लस हे इतले व्हडले इनलिगलिटी आसा जे स्लम जनरेट जाला ते हर्ट्स जाले सगळे ते हर्ट्स तुमकां खबर आसा डेमोलिशन ऑर्डर आसा तरी पूण तुमी होल्डार दवरिता आनी डीओपी होल्डार दवरला डीओपीन अजून पर्यंत तेजेर एक्शन घेवंक ना ना अशें 2002 जालें तें आमी अपील केलें आतां रिसंटली 2022 गेली 2022 हांवें येवन पर्सनली मेळलो डीओपी मेळोन सांगलें की अशें अशें आतां हेजेर एक्शन घेवपाक जाय म्हणून नोटीस काडली आतां कितली 3 वर्सां गेली 3 वर्सां जाली अजून पर्यंत परत एक्शन कांय जावना परत आतां हायकोर्टाचो ऑर्डर येयला हायकोर्टाच्या ऑर्डरीचे परत रिटर्न केले कंप्लेन केली सो हायकोर्टाची ऑर्डर पासून तुम्ही पालन करीत जालो न्हू पंचायत सोडून दी आतां तुमी एज अ हायकोर्ट ऑर्डर जी येयल्ली आसा ऑनरेबल हायकोर्टाची ना म्हाका हायकोर्टाक बरोवचें पडटलें की बाबा तुमी एक्शन घेयना म्हणून
we will definitely जर अशें कितें आसा आणि if the order is not implemented, for what reason it is not implemented has to be found out. रोड साइड आसा सामके रोड We are not talking about this is just for Fine. yeah, I mean this is Property only one. for yeah ती property. प्रॉपर्टी कोणाकडे होते का प्रायव्हेट काय ती प्रॉपर्टी जी आसा ती It is road sided, it's a- रोड साइडेड आता जितली आसा Encroachment. तुम्ही हांगा निल्ला उडयले हय. तुम्ही आरपोरा उडयले तुम्ही आनीक खंय उडयले तुम्ही चालूच आसा उडोवप road side रोड साइड मात करून तुम्ही उडयले त्या रोड साइड तुमका दिसता आनी आमच्या रोड साइड हांगा हे इनलिगल दिसना वयल्यान एका मिलिटरीक लागता मिलिटरी कॅम्पा सायडीक लागता तेका बफर झोन आसता सायडीक ते बाकीचे कोणाक कांयच करून दिना वॉलाक तेकोन मिलिटरी कॅम्पसाच्या वॉलाक तेकोन तेंच्यांनी कन्स्ट्रक्ट केला इतले समज आसून तेंचो पासून म्हाका दिसता रिपोर्ट पयलूचो आसा तुम्ही चॅक करपाक जाय तेंच्यांनी रिपोर्ट धाडला पयलीं डिफेन्सान पूण तुमी डिफेन्साकूय कॅर करिना डीओपी पंचायत कॅर करिना उरला आनी कितें मागीर म्हणटा टेरर अटॅक जालो आनी कितें अटॅक जालो जातलोच न्हू ते येवन थंय रावतले मिलिटरीन भितर घुसतले आनी अटॅक करतले की कोण आडोवंक शकता No, Market this is negligence. this is a clear case of dereliction of duties from the सरपंच and secretary. So now हांव कितें म्हणटा जर तर आमचे कोणें फायल केले disqualification petition, will you take this hearing at the earliest? disqualification if it is at rest, section 50. Obviously, it is falls are at rest. dereliction of duty right now. They are not obeying the High Court. They are not obeying the director of panchayat. So obviously, dereliction of duties. We have every right to file this disqualification petition. Secondly, now the secretary is not cooperating. You all have to take a suspension order from and suspend him. This is a clear violation of High Court order. सेक्रेटरी एक टाइम पर्यंत आमचो एज पर पंचायत राज That is all depend upon the No, as a as normal per- case, I'm as a not- normal, as a general thing, there are some guidelines about transfer. how much how many years So, again, it depends on the government. There are No, general the guidelines. government thing will go apart you tell me how many years as per panchayat raj one secretary can hold a charge General guidelines are for transfer. how many General years? guidelines. How say many that years? Three years. General guidelines. That's 3 years. But of course, exception is always there in those general guidelines. So the general guideline says as per panchayat raj act it is 3 years so 3 years aसून आता तो सेक्रेटरी एक्सटेंशन दीत आसा एक्सटेंशन म्हणजे फुडें फुडें दुखलीत आसा कितें केला म्हणून तेणें कितें बरें केला म्हणून ह्यो तुका एक्झिक्यूट करूंक जायना आनी तुमी ताका एक्सटेंशन दिता तुमी ताका एक्सटेंशन दिता गांव सोंपोवपाक गांव बरो दवरपाक न्हू गांव सोंपोवपाक करता या समज बरो करपाक जाल्लो नाल्यार येना म्हटल्यार बरें कितें करतले आसले The simple thing is that तुमकां सेक्रेटरी जे आसा म्हणजे सेक्रेटरीक तुमी 3 वर्सांचो जेन्ना हे आसा जनरल हे आसा ओके ताका 1 वर्स मेळ्ळो वेल एंड गुड पूण तुमी ताका कंटिन्यू एक वर्स वाडयत आसा तो सेक्रेटरी मात्र बसतलोच न्हू तो तुमकांय आयकना डीओपीक आयकना तो पंचायतीन आयकना कोणाकूच आयकना तो लोकांक एमएलएक आयकना कोणाक आयकना हे आता कितें कोणाक जबाबदारी कोणाक दिवपाची सिस्टम चलता एडमिनिस्ट्रेशन आसा काय एडमिनिस्ट्रेशन कोणाक चलता If it is, that is of course within the domain of director of panchayat. I'll bring it to the notice of director of panchayat. If it No, is I had brought a notice of director of panchayat regarding the same secretary many times, but I won't come again in this office. I'll protest or I have to file a complaint in the court against you all and against the secretary as well. Because we have to include you all. Yeah, just now we'll find out. I'll just No, These are the violations which are conducted by the. For example, this is a blatant violation from the secretary. First, you all should agree to this thing. You all should not defend such kind of secretaries because this we will take him to vigilance also if we have to, and then we'll make the party the DOP also that action was not taken. ना हांव सिंपल सांगता लास्ट टाइम हांवें कॉर्डिनेट केला डीओपी गितारा हांवें कितले कॉपरेट केला हेच्या पयलीं आतां हांव कॉपरेट करपाक ना सिंपल सांगता मागीर म्हाका फोन येयलो हांव डायरेक्ट सांगता जस्ट लॉ प्रोविजन अशें आसा की ह्या प्रोविजन मध्ये कितें डिमॉलिशन ऑर्डर आसा
पंचायत एक्झिक्यूट करून नाल्यार सेक्रेटरीन एक्झिक्यूट करपाचें अशें हें आसा, आसा exactly. हय पूण पंचायतीन कितें रिझोल्युशन घेतलां आमकां खबर ना आतां तें मातशें हितून रेझोल्युशनाचो काय प्रश्नूच येना. पंचायती व्हॉट इज द रेझोल्युशन? तुम्ही तशें जाल्यार आमी मेगा हांव सिंपल ना तुमकां, तुम्ही तशें आसा जाल्यार आमी मेगा प्रोजेक्टाचेर रेझोल्युशन घेतलेलें आसा. तें रेझोल्युशन आसतना तुम्ही परमिशनां कशी दिता पंचायत? तुम्ही कशी परमिशन दिता? डीओपी कशी परमिशन दिता मेगा कन्स्ट्रक्शनाक? उदक ना म्हणून आमी रेझोल्युशन घेतला, आमकां उदक मेळना, पावर सप्लाय सारकी ना, गार्बेज कलेक्शन सारकें ना, हे सगळें घेतला. स्प्रिंग वॉटर आमचे डिजॉल्व जाल्ले आसा, ग्राउंड लेवल वॉटर डिप्लेट जाल्ले आसा, A to Z रेझोल्युशन आमी घेतलेली आसा. सो तुम्ही कशी घेता? व्हॅल्यू आसा त्या रेझोल्युशनाक? तुम्ही सांगता ते रेझोल्युशन म्हणटा पळय, व्हॅल्यू आसा, उरला व्हॅल्यू रेझोल्युशनाचो, ग्रामसभेचो व्हॅल्यू उरला. तुम्ही ग्रामसभेक कितें रेझोल्युशन पासून घेतलें ना तुम्ही निग्लेक्ट करता. बायोडायव्हर्सिटी प्रिझर्व करपाक जाय, तो बोर्ड बेश्टो नांव दवरला बायोडायव्हर्सिटी कमिटी, नांवाक नेमसेक कांयच व्हॅल्यू ना त्या कमिटीक. कितें व्हॅल्यू आसा? तुम्ही कितें बायोडायव्हर्सिटी बरोवन दिला ते इम्प्लिमेंटेशन करता, पंचायत करता, एकामेकाचेर तुम्ही घालता. व्हडली कन्स्ट्रक्शन त्याच बायोडायव्हर्सिटीन व्हडली कन्स्ट्रक्शन दिता तुम्ही. सो तें रेझोल्युशनाची खबरी आमकां सांगत नाका, आमकां फक्त सांग हेजेर डेमोलिशन तुम्ही केन्ना पर्यंत काडटले. कित्याक एज पर हायकोर्ट ऑर्डर तुम्ही रेझोल्युशन जी म्हणटा पळय ती तुम्ही कशी आपणाक जाय तशी रेझोल्युशन मारता. तुम्ही थंय मिटिंगेक बसता आनी चेंजीस करता रेझोल्युशनान बसून. हे सगळें खबर आसा आमकां कशें चेंजीस करता आनी कितें. सो तुम्ही म्हाका एकूच सांगा की तुम्ही डेमोलिशन केन्ना पर्यंत काडटले. म्हाका फाल्यां म्हटल्यार तुमचो से जाय कितें आसा तो, नाल्यार म्हाका फुडें वचपाक आसा. स्टेटस फायंड आउट करता कितें जालें तें एंड वी विल लेट यू नो. कित्याक हांव फुडें आनी इंटरेक्ट करूंक शकना आनी हेच्या पयलू हांवें खुबसो जो डीओपीक आसा तो कॉपरेट केला, तिका सांगला, ती म्हणटा आपण हें घेता तें घेता अशें घेता तशें घेता. हेच्या फुडें आनी रावपाचें ना. सिंपल आसा. कित्याक इतलें तुमकां कॉपरेट करून तुमचे सेक्रेटरी आयकना, तुमचे सरपंच आयकना, तुमचे डीओपी आयकना, कोणूच आयकना समज ना आनी फायदो कितें कॉपरेट करून? म्हाका सगळी फायलिंग करची पडली न्हू. फायलिंग एवरी टायम हांवें सांगचें ग्रामसभा घेवपाक लागून आमकां सांगचें पडटा, एमएलएक सांगचें पडटा ग्रामसभा ऑर्डिनरी ग्रामसभा कंडक्ट कर म्हणून. खंयचे हितून येयला म्हणजे ग्रामसभा घेवपाक जाय, पंचायत राज एक्टाचेर जें बरयलां पळय तें सगळें वायलेट करता. टायमार जायना. हांगा आमचे पर्सनल जे लोकांक पर्सनल त्रास करपाक पयलू आसा. एसटी सर्टिफिकेट इश्यू करपाक जायना म्हणटा, तांकां त्रास करता, हें हाडा तें हाडा. तुम्ही ओबीसी सर्टिफिकेट एक त्रास करता, तुम्ही आनी बाकीचें कितें आसा ट्रान्सफर ऑफ हाऊस टॅक्स जे आसा, एक्झिस्टिंग हाऊसेस आसा तांकां त्रास करता. मेगा कन्स्ट्रक्शनाक तुम्ही पयलू सायड मारून दिता. पंचायती लागून पंचायतीन ते रिपोर्ट दिवचो पडटा न्हू, सेक्रेटरीन रिपोर्ट दिवचो पडटा न्हू. तुम्ही तितूनय हें करता. सो तेय आमी घातल्या पेटिशनाक. इतली समज वायलेशन समज पंचायतीन आसा, पण पंचायत जाय कितें कितें करपाक जाय? फक्त कन्स्ट्रक्शनाक एनओसी दिवपाक, ग्रांट करपाक, व्हडले मेगा कन्स्ट्रक्शनाक. तुमचे जे हें आसा वॉट आर युअर एप्लिकेशन्स आनी कितें आय वॉट टू नो पूण हेजेर तुमकां स्टेटस आमच्या गोंयकारांचे घरां मोडटात आनी हे जे कोण भायले आसता आनी तांकां तुमी support करता. इरेग्युलर स्ट्रक्चर्स तांकां सेव करता. दॅट इज नॉट फेअर. नॉट फेअर. तेंचे पयलीं मोडा न्हू तुम्ही गोंयकारांची आतां पळय डेमोलिशन सगळ्याक चालू केली गोंयकारांची. कितें म्हणून हायकोर्ट ऑर्डर कोणी आमदारूय जाल्यार हायकोर्ट ऑर्डर म्हणटा, तुमचो कोण सीएमूय जाल्यार हायकोर्ट ऑर्डर म्हणटा, सगळे हायकोर्ट ऑर्डर म्हणटा. बट ही भायल्यांची तुम्ही मोडपाक कित्याक हायकोर्ट ऑर्डर इम्प्लिमेंट जायना? हो से कसो मीन्स हो से फक्त गोंयकारांक लागता, भायल्यांक लागना? अशें नासतलें. अशें नासतलें न्हू, अशेंच आसा. हांव सांगता तुमकां अशेंच आसा. आयज गोंयकारांक जाल्यार आतांच तुम्ही मोडपाक वयतले, तांकां तुम्ही वोट बँक सेफगार्ड करपाक सोदता. हें अशें ना न्हू ना तुम्ही फाल्यां म्हटल्यार डेमोलिशन हाडात. म्हाकाय पळोवपाक जाय. स्टेटस खंय पावला तुम्ही म्हाका फाल्यां म्हटल्यार हेजो स्टेटस दिया, डीओपीक सांगा आनी परत हांगा येवपाचो ना. हें सिंपल सांगता. म्हाका प्रोटेस्ट एक तर करचो पडटलो आनी म्हाका दुसरे भशेन कोर्टान वयचो पडटलो. सो तुम्ही ह्या विका भितर हेजें डेमोलिशन जावपाक जाय. ह्या विका भितर टील फ्रायडे तुमकां टायम आसा. टोटल इलिगल आसा. तुमकां सगळे लेटर्स जी आसा, कंप्लेन जी आसा A to Z अटॅच करून दिल्ली आसा. आनी तुमकां कितें आनी हेजे वयर आनी तुमकां कितें जाय तुमी म्हाका फोन मारा, तुमकां हांव तेंय कॉर्डिनेट करता. बट ह्या विका भितर समज तें जायना, म्हाका फाल्यां म्हटल्यार तुमचे अपडेट जाय रिगार्डिंग हे तिनूय मॅटर.
2 ते टॉप ऑफ नोटिसाचे आणि हो एक डेमोलिशनाचो. हेजी म्हाका फाल्यां म्हटल्यार अपडेट जाय आणि ह्या विका भितर म्हाका हें डेमोलिशन जाल्लें जाय. Stop for notice is about the compound wall and कंपाऊंड वॉल आणि वर्ल्ड वाईड रिसॉर्ट. ह्या विका भितर हेजो डेमोलिशन म्हाका जाय. हांवें पयरूच सांगता नाल्यार म्हाका आय हॅव टू गो मिन्स म्हाका फुडें वयचो पडटलो कितें तरी म्हाका दुसरो स्टेप घेवचो पडटलो. आणि बाकी फ्रायडे हो फ्रायडे पर्यंत तुम्ही म्हाका हेजो डेमोलिशन तुम्ही करा जायना. सर तुमकां ना I waited from you are making the law in the assembly, so you know what is the provision of law. I did not tell you law. From 2022 when I was elected, first I filed a complaint on this. From that time till date, I have been following up. So you can imagine for last 3 years हांव follow up करता आनी तरी पूण हेजेर एक्शन जायना. सो तुम्ही चिंता कितलें फ्रस्ट्रेशन आसतलें. हांव मागीर फाटीं फुडें कोणाक पळोवचें ना. आय हॅव टू मेक ऑल पार्टी. म्हाका सगळ्यांक पार्टी करचें पडटलें. आणि समज ते करिना फ्रायडे पर्यंत तुमकां टायम दिता. फ्रायडे पर्यंत तुम्ही डेमोलिशन काडूंक शकता. जे कितें करपाक जाय इट हॅज टू बी डन इन अकॉर्डन्स विथ द लॉ. ते तुम्ही हांव पयलीं तुमकां सांगता आय एम नॉट गोइंग आउट ऑफ लॉ. आय एम नॉट गोइंग एनी आउट ऑफ लॉ. आय एम गोइंग बाय लॉ एंड थ्रू द लॉ वॉट एवर इज देयर I will come up with all the demands. Out of law आसलो ना आनी कितें करता. ह्या बाबतींत सुद्दां कितें as per law, as per the suit, तुम्ही जे दुसऱ्यांक करता दुसरे कडेन ऑलरेडी तुम्ही इम्प्लिमेंटेशन केला तेच आम्ही तुमकां सांगला की इम्प्लिमेंटेशन करा. हांगा तुमचे हितून म्हणटा तुम्ही काय करू शकना. तुमचो जो रिप्लाय आसा डीओपीचो तेजेरूच म्हटला तुम्ही हेजे वयर काय करू शकना म्हणून. सो हें कशें करू शकता हांगा हें तुमी ऑलरेडी घातला. एनओसी रिवोक सगळे हय तुम्ही तेका ऑलरेडी तुम्ही घातला तुमच्या हितून डायरेक्शना. हे 2002ची. ओके ओके फ्रायडे म्हटल्यार एक्शन जाय. ओके सर हांव पळयता तुमकां फावटी फाल्यां म्हटल्यार म्हाका update तुमकां स्टेटस दिता. दॅट इज ना तुम्ही स्टेटस फाल्यां म्हटल्यार दिया. पण म्हाका डेमोलिशन जे आसा हे फ्रायडे म्हटल्यार जाय. तुम्ही हे डीओपीकूय सांगा. हे डीओपी म्हाका मेळोंक ना. हांव डीओपी कडेन येयल्लो मेळपाक. ओके तुम्ही त्या डीओपीकूय सांगा. या थँक्यू. या नेटवर्क ना तुम्ही हा 100 जण आणा घेतले बहुत रे ते बाटेर मी जाता रे बोर घे अजी दुकान ना का झाले हय राड झाले झाले तुम डायरेक्ट कॅपिटल झाले झाले ओके. विरेश आज तुम्ही डायरेक्टराक मेळपाक गेल्ले पंचायत. सो कितें इश्यू आसलो? पळय आमी आयज डीओपी डायरेक्टर ऑफ पंचायत जी सिद्धी हळदणकर आसा तांकां मेळपाक येयल्ले पण ती आयज हांगा नासली. सो आमी डेप्युटी डायरेक्टर जो पांगम आसा तांकां वचून मेळ्ळे आनी जो डिमांड आसा तुमकां खबर आसा की 2 जे मेजर इश्यूज चालू आसले सांद्रें कॉन्स्टिट्युएन्सीन बांबोलीम गांवांत कुर्का बांबोली विलेज पंचायती अंडर. ते म्हणजे एक पयलो आसलो तो
रिटेलिंग वॉल जी बांबोलीम ग्रँड हायताच्या फाटल्यान जी बांबोलीम बिचाचेर बांदता तेका आनी दुसरो वर्ल्ड वायड रिसॉर्ट हो आसलो. सो दोनी जी हें आसा तेका स्टॉपवर्क ऑर्डर जी आसा TCPनी काडलेली आसा आनी एनवायरमेंट डिपार्टमेंटांनी काडलेली आसा. सो आमी तांकां विचारपाक गेल्ले की अजून पर्यंत जी कुर्का बांबोलीम विलेज पंचायत आसा हेंच्यांनी अजून पर्यंत ताका स्टॉपवर्क ऑर्डर कित्याक काडूंक ना हें एक जालें. आनी दुसरो मेजर जो इश्यू आसा तो म्हणजे जे हर्ट्स जे आसा जे कुर्का बांबोलीम कालावलीम विलेज पंचायतीनूच सेम पंचायतीन आसा मिलिटरी कॅम्प जो आसा मिलिटरी कॅम्पाच्या फाटल्यान सायडीकूच तेकोन खुबशे हर्ट्स आसा मायग्रंट्साचे हर्ट्स आसा आनी ते हर्ट्स बांदून तांकां इनलिगल इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन इनलिगल तांकां वॉटर कनेक्शन हें दिल्लें आसा. रोड सायड टचिंग आसा. आनी तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की गोंयांत सद्याक जो ऑनरेबल हायकोर्ट आसा हायकोर्टान सोमोटो घेवन हेंचेर एक्शन घेवची ही डेमोलिशन करची म्हणून हें सांगलेलें. सो आमी आयज मेमोरेंडम दिल्लें आसा. हेज्या पयलूय 2022 हांवें मेमोरेंडम दिल्लें की हे जें आसा तें डेमोलिशन जावचें म्हणून कित्याक हेका ऑलरेडी पयलू डेमोलिशन ऑर्डर आसली ह्या सेम हट्साक आनी ही जी ऑर्डर आसा ही डेप्युटी डायरेक्टर ऑफ पंचायतीनूच काडलेली. तुम्ही पळयता आसतली ही ऑर्डर जी आसा ती 2002 काडलेली 16/11/2002 इन्वर्ट जाल्ली. सो तेन्ना 2002 ती ऑर्डर काडलेली. सो नोव्हेंबरान ऑर्डर काडलेली. सो ती ऑर्डर आसून बसून हे डेमोलिशन ह्या हट्साचे जे आसा मायग्रंट हट्साचे हे डेमोलिशन जावंक ना. तेकाच लागून आमी आयज परत येयले. रिसंटली तुमकां खबर आसा जेन्ना ही हायकोर्टाचो पेटिशन जावन हायकोर्टाचो डायरेक्शन येयलें तेन्ना आमी परत जे लेटर आसा ते DOPक दिले पंचायतीक दिले कलेक्टराक दिले सगळ्या कन्सर्न डिपार्टमेंटाक ही लेटरां केल्ली आमी की हें बेगानचे बेगीन डेमोलिश जावचें म्हणून. पण अजून पर्यंत आतां तुमी पळयलां आसतलें तांकां सगळे कंप्लाय करून तांकां रिपोर्ट्स जे आसा ते रिपोर्ट्स दिवचे म्हणून सांगलें. अजून पर्यंत कांयच जाल्लें ना कांयच जावं ना. सो हें डिपार्टमेंट करता तर कितें आनी तेकाच लागून आमी विचारपाक गेले की हो डेप्युटी टावन प्लॅनर की तुमचो डिपार्टमेंट करता कितें सेक्रेटरी करता कितें कित्याक हो सेक्रेटरी जे आसा सेक्रेटरीक 3 वर्स जनरल जो हें आसा 3 वर्सां रावपाक मेळटा पंचायतीन हो सेक्रेटरी 3 वर्सांकून वयर रावला. सो ते म्हणटा पॉलिटिकल प्रेशर. आतां पॉलिटिकली कोण रावतलो आनी कित्याक लागून दवरिला कोणाक लागून दवरिला हें व्हडलें. कित्याक कंप्लाय करपाची पयली जबाबदारी जी आसा ती हायकोर्टानूय घातलेली आसा तेंच्या डायरेक्शनान दिल्लें आसा की सेक्रेटरीची आसता म्हणून. हांगा अशें जाल्लें आसा की वोट बँक पॉलिटिक्स जाल्लें आसा. वोटांक लागून तांकां सपोर्ट करपाक हांगा सपोर्ट चालू आसा आनी DOP पासून हेजेर एक्शन घेयना. आतां DOPचेर कोणाचो प्रेशर आसा हांगा अशेंय आयकूंक येता की आमी हें कशेंच मोडपाक दिवची ना आमी हेंकां कशेंच जे डेमोलिशन आसा तें डेमोलिशन करपाक दिवची ना. म्हटल्यार ही आयज कायदो जो आसा हो कायदो गोंयांत उरला काय कितें. आमी थोड्या दीस पयलू TCP डिपार्टमेंटाक टोटल एक्सपोज केलो. एक्सपोज म्हटल्यार ते जे सांगताले आमी कायद्याचेर चलता हो विश्वजीत राणे सांगतालो आमी कायद्याचेर चलता आमी तांकां टोटल एक्सपोज केले. आनी आतां जो टायम येयला तो मॉविन गुदिन्हूचो जो पंचायत मिनिस्टर आसा जे पंचायती तुमी पळयता की पंचायतीक मातूय पडलेले ना. ते आपणाक जाय ती मनमानी करता. कायदो म्हणटा तो उरलेलो ना. ते कायदो उरलेलो जाल्यार हे सगळे हेंचेर एक्शन जातली आसली मात ती एक्शन घेयना. ते सुशेगाद आसा. हांगा अश्योय गजाली जाल्यो की रेजोल्युशन घेता रेजोल्युशन घेतला पंचायतीन ना काय ना. अरे बाबा तुमकां जी रेजोल्युशन घेतलेली आसा मेगा कन्स्ट्रक्शनाची जावं वॉटर शॉर्टेजीची जावं बाकीची इलेक्ट्रिसिटी पावर सप्लाय शॉर्टेज आसा कितेंय रेजोल्युशन आसा हेंकां व्हॅल्यू खंय उरल्या. गांवांतले गांव जे आसा ते काबार केले. हांगा रेजोल्युशन हाडून धाडटा मात BDO DOP हेंचेर एक्शन कांय जायना. आनी हे क्लियर कट व्हायलेशन हायकोर्टान ऑनरेबल हायकोर्टान जे डायरेक्टिव्ह दिल्ले आसा हेजे व्हायलेशन आसा. आमी तांकां टायमलायन दिल्ली आसा की फाल्यां म्हटल्यार म्हाका हेचो अपडेट दिया दोनी जे स्टॉप ऑफ नोटीस थ्रू द पंचायत आनी हेजे डेमोलिशन हेजी म्हाका अपडेट फाल्यां म्हटल्यार जाय. आनी ताका टायम फ्रेमवर्क दिल्ली आसा बाय फ्रायडे म्हटल्यार तुमचें कितें आसा तें एक्झिक्युशन करून बाय फ्रायडे म्हटल्यार हेजेर डेमोलिशन जावपाक जाय. समज तें जायना जाल्यार आमकां फुडें वयचें पडटलें. आमकां फुडें जो कायदो आसा तेजेर आमकां वयचें पडटलें. फाल्यां DOPक आमी तितून पेटिशनर घातले जावं आनी कोणाक घातले जाल्यार तुमी आमकां जबाबदारी धरूं नाका आनी तुमी आमच्या फुड्यानूय येवं नाका कित्याक आमी मागीर आयकोपाचें ना. जावं आमकां प्रोटेस्ट करचो पडटा जाल्यार आमी प्रोटेस्ट करतले. बट हें जें आसा हें डेमोलिशन करतले कित्याक इनलिगल जेन्ना म्हणटा सुप्रीम कोर्टान पासून आतां डायरेक्टीव दिल्ले आसा की तुमी कांयच तेजेर चेंजीस करपाक शकना म्हणून. सो इतले समज आसून पासून ह्या जे डिपार्टमेंट आसा ह्या तांकां सपोर्ट करता ह्या मायग्रंटांक सपोर्ट करता आनी भायले जे आसा तांकां चड प्रामुख्यान तांकां चड सपोर्ट करता. आमी गोंयकार जे आसा गोंयकारांक तुमी सपोर्ट करपाक रेडीच ना कित्याक ऑलरेडी गोंयकारांची मोडून उडयली तुमी.
आणि त्यांचे जे आमदार आसा, लोकल MLAs आसा, जावं CM आसा, जावं आनी कितें आसा, हे सगळे सांगता कितें हायकोर्टाची ऑर्डर म्हणटा, हायकोर्ट ऑर्डर येयल्या, हायकोर्ट ऑर्डर येयल्या, हायकोर्ट ऑर्डर येयल्या. आणि हे हायकोर्ट ऑर्डर येवन बसून हांगा एक्शन ह्या मायग्रंटाचेर घेयना. सो ही जी जबाबदारी आसा ह्या जो पंचायत मिनिस्टर मोविन गुदिनो आसा हेणेन घेवपाक जाय. कित्याक तो असेंब्लीन जेन्ना हे जाता तेन्ना व्हडली व्हडली शाणपणां उलयता, मागीर कितें जाता, मागीर थंड पडटा, मागीर CMाक घेवचो पडटा, CM मागीर तेका सपोर्ट करता की बाबा अशें आसा तशें आसा म्हणून. तो हेच्या पयलूय खूब कितें कितें जाल्लें आसा आनी आतांय हें जातलें. आनी तुमकां टोटल तो पंचायत मिनिस्टर मोविन गुदिनो तेणेन लक्ष दिवचें. कित्याक म्हाका दिसता तुजें लक्ष भलतेच कडेन आसा, तूं खंय लक्ष आसा तुका चड खबर. सो हें लक्ष जें आसा तें ह्या पंचायत डिपार्टमेंट, जो मेन डिपार्टमेंट कित्याक सगळे गोंयभरान ज्यो पंचायती आसा ह्या डिपार्टमेंटाच्या थ्रू चलता. अरे त्यो तुमच्या DOPकूय आयकना, त्यो तुमच्या हेंकाय आपयना, डेप्युटी पंचायत डायरेक्टर तेकाय आयकना, ते तुमच्या DOPकूय आयकना, ते कोणाकूच आयकना. तेंची स्वताची पंचायत डिक्टेटरशीप अशी जाल्ली आसा. म्हटल्यार स्वता आपण पंचायत हें करता आनी आपूण जाय ते करतले, जेन्ना निवडून येले जाय ते करतले. जी डेमोक्रेसी आसा ती उरलेली ना अशें तरी म्हाका दिसता. आनी एवरी टायम आमकां रस्त्यार येवचें पडटा, प्रोटेस्ट करचें पडटा, विरोध प्रदर्शन करचें पडटा, तेन्नाच खंय ना खंय निकाल मेळटा, नाजाल्यार निकाल मेळत ना. गिरीश, ही जी हट्स म्हणटा न्ही तेंचे वोटिंग आसा खंय? ह्या हट्सांक वोटिंग आसा. हांगा हो सर्वे नंबर 48/2 कुर्का विलेज. हितून टोटल जे वोटर्स आसा आतां आनी कितले ऍड जाले आसता ते ऍड जायत आसता. तेंचे भुरगे जाले हांगा अशें आसा ह्या हट्सांक, हे हट्स हांगाच उरले. थोड्यांनी प्लॉट घेवन सेपरेट रावता, थोडे फ्लॅट घेवन सेपरेट रावता. आयज गोंयकारां कडेन कापसतात ना फ्लॅट घेवपाक आनी प्लॉट घेवपाक. मात हेंच्यांनी ऑलरेडी फ्लॅटूय घेतले, हे प्लॉटूय घेतले, घरांय बांदली. तरी पूण हे थोड्यांनी अशें केलां की हे हट जे आसा हे रेंटाकूय दिल्या. थंय AC घातलेली आसा, थंय फ्रीज आसा, सगळे A to Z आसा. सो अशी परिस्थिती गोंयकारांचेर आसा की गोंयकारांक काय दवरिना आनी गोंयकारांची घरां जी आसा ती पयलू मोडपाक येता. गोंयकारांची शॉपां आसा ती पयलू मोडपाक येता. रोड सायड म्हणटा गोंयकारांची उडयता. तुम्ही पयल्या आरपोरा कशी रोड सायड म्हटली उडयली, नेरूल पळया रोड सायड उडयली. हॉटेल आसा त्या हॉटेलाक बिंदास थंय चालू आसा. सो हे समज आसा आनी नाल्यार ही कित्याक उडयना. ही रोड सायड आसा, मिलिटरी कॅम्प आसा, जो नॅशनल इन्स्टिट्यूट म्हणटा आमी, डिफेन्स इन्स्टिट्यूट, जेका खरें म्हटल्यार सगळ्यांक चड सेक्युरिटी आसपाक जाय. थंय तेच्या सायडीक म्हटल्यार ती वॉल कनेक्टेड हे हट्स आसा. हे कित्याक लागून डेमोलिशन जायना? तुम्ही जे भारत माता की जय म्हणटा, आमकां हे देश राखपाक जाय म्हणटा, तेन्ना राखपाक जाय नाल्यार हेजेर एक्शन पयलीं जावंक जाय न्हू. फाल्यां समज थंय कोणी येयलो, टेररिस्ट कोणी येयलो आनी थंय रावलो आनी थंयच्यान वयरसून भितर गेलो डिफेन्सान, कोण जबाबदार आसा? सो ही जबाबदारी अजून पर्यंत सरकार कित्याक घेयना? कितले हट्स आसा ते? हांगा ऑलमोस्ट अराउंड 10 हट्स आसा. सो इतले हट्स आसा आनी ते भितर ते वाडयता, मागीर एक करून वाडयता. म्हणजे हट म्हणल्यार ते पत्रे घातल्यान सगळे वाडून दवरतात. तेजे करून ती सर्वे जी आसा ती प्रॉपर सर्वे बसून सारखी आमकां अजून पर्यंत रिपोर्ट येवना. म्हाका मेन अशी गजाल दिसता की जेन्ना आमी आमदार म्हणून आमी एक लेटर करता जावं मेमोरेंडम दिता, तेजी रिप्लाय तरी आमकां सारकी येवपाक जाय. आयज खंयचोच डिपार्टमेंट एडमिनिस्ट्रेशन चलता काय कितें? खंय चलना, कितें चलना? करप्ट जाल्लो आसा. एडमिनिस्ट्रेटर टोटल कॉलॅप्स जाला. कित्याक तांकां फक्त ते बिल्डर लॉबी दिल्लीकार हेच दिसता. तांकां सादारण गोंयकार दिसत ना. पूण आमदार वचून तांकां लेटरां करता, कंप्लेन करता, नाल्यार तेजी रिपोर्ट काय येना, डेमोलिशन करतले काय करची ना, कितें डेट येयला कितें ना, हें कांयच सांगिना. सगळो डिपार्टमेंट आसा, जावं तो कलेक्टर रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट आसूं, जावं तो पंचायत डिपार्टमेंट आसूं, टोटल कॉलॅप्स. हे जे सिच्युएशन सध्या गोंयांत चल्ला, हितून अशें दिसता की गोंय फुड्यान उरपाचें ना. हे गोंयाक सोंपयतले, गोंयकारांक सोंपयतले आनी गोंयकारांक रस्त्यार हाडटले. विरेश, तुम्ही म्हणले कोण तरी असं म्हणटा की हे उडोवपाक दिवचे ना, कोण ते आता तुम्ही? पळय कशें आसा, हांवें आयकलां की आदलो आमदारा फुड्यान हे जे हट्स कित्याक ते सपोर्टर ऑफ ते ऑलरेडी थंय गेल्ले. ही म्हाका गजाल कळल्या. जो पंच थंयचो लोकल आसा, जो ह्यांच्या वोटांचेर जिखोन येता, त्याच्या फुड्यानूय गेल्ले आनी त्याच्या फुड्यान वचून ते मागीर कोणाक अप्रोच जाता. सो आयज हे पॉलिटिक्स म्हटल्यार कितें चल्ला हांगा, तांकां वोट बँक सालबार करपाचो पॉलिटिक्स चालू आसा. ही वोट बँक इनलिगल, टोटल इनलिगल आसा. इनलिगली तेंच्यांनी कन्स्ट्रक्ट केला. आमचो जो गोंयकाराचो टॅक्स पेयर मनी तांकां हांगा सगळें मेळटा. तांकां ती वॉटर सप्लाय म्हणटाले पळय ते फुकट मेळटाले, आतां ती बंद केल्या म्हणटा. सो हे सगळें हांकां सपोर्ट करपाक, गोंयकारांक न्हू. हे प्रत्येक जे सरकार करता पळय हे भायल्यांक सपोर्ट करपाक करता, गोंयकारांक करपाक आल्लो नाल्यार हे सगळें डेमोलिशन जातलें. विरेश, आता तुजी तयारी आहा KCPन केलेले पळय ते हांगासर करपाक? आमची पूर्णपणान तयारी आसा. हांकां जागो हांवें आतांच डेप्युटी जो डायरेक्टर आसा पंचायत
एका आतांच वॉर्निंग दिवन येयल्लो आसा आनी ताका सांगलेलें आसा फाल्यां आनीक हांव हेच्या फुडें ह्या भितर येवपाक ना, म्हाका पॉझिटिव्ह रिजल्ट जाय म्हणून. पॉझिटिव्ह समज रिजल्ट तुमी दिवंक शकना नाल्यार तुमी म्हाका कांयच सांगू नाका. तांकां सांगलां की म्हाका फाल्यां म्हटल्यार ह्या तिनूय हेंची अपडेट दिया. सेकंडली तांकां सांगलां की समज ना बाय फ्रायडे म्हटल्यार ह्या हेजेर कितें तरी एक्शन जावपाक जाय, हे डेमोलिशन जाय कितें तरी जावपाक जाय. सो हें समज जायना नाल्यार आमची तयारी सगळे तरेन आसा आनी ती आमी तुमकां अपडेट दितले. कित्याक प्रत्येक डिपार्टमेंटाक अशी मस्ती आनी हेंची मस्ती जिरोवची पडटली. एवरी टायम ते आमी वयता तेन्ना आमकां पॉझिटिव्हली सांगता की बाबा जातलें, हें जातलें, तशें जातलें, अशें जातलें आनी मागीर कांयच करिना. आनी 2022 आमी फॉलोअप करता, 2022 आमी कंप्लेनी घालता, तांकां पडलेच ना म्हटल्यार आमी उरला कितें? आमचो टॅक्स पेयराचो मनी जो आमी ह्या गव्हर्मेंट सर्वंटांक दिता आनी ह्या जो एडमिनिस्ट्रेशन सारको चलचो म्हणून दिता तो कित्याक लागून दिता? कित्याक हें सारकें चलपाक जाय म्हणून. आयज जे आपणाक जाय तशें चलयता, कोण मिनिस्टर सांगता म्हणून चलयता, कोण आनी कोण सांगता म्हणून चलयता. अशें समज जालें नाल्यार आनी उरला कितें? हे बंद करपाची. ऑफिसान कित्याक जाय तर? तांकां तेंच सांगलें ऑफिसाक कित्याक जाय, पंचायती कित्याक जाय? समज तुम्ही कायद्याचो पालन करपाक शकना, कायदो समज कॉन्स्टिट्युशन ऑफ इंडिया जो पंचायत राज एक्ट आसा हो हेचो समज तुम्ही पालन करपाक शकना नाल्यार तुमची ऑफिसां जाय तरी कित्याक, ह्यो पंचायती जाय तरी कित्याक? सो हे क्लियर कट आसा. समज इन केस हे समज आयकना जाल्यार आमकां फुडलो जो स्टेप आसा तो घेवचो पडटलो आनी तो स्टेप तुमकां आमी अपडेट करतले. सुरेश तुवें म्हटल्यार आदलो आमदार हितून आसा जाल्यार तूं आमदार आसून सुद्दां तुजेर आदलो आमदार तुजेर हेवी पडटा तुका? पळय कशें आसा, आदलो आमदार हेवी पडटा अशें कांय ना. मात कितें आसा, आयज बीजेपी सरकार जो आसा, बीजेपीचे जे लिडर्स जे आसा, जे लिडर्स आपापणाच्या रितीन आपापणाचे जी वोट बँक्स आसा त्यो सपोर्ट करपाक सोदता, तांकां प्रमोट करपाक सोदता. हे आमच्याच मतदारसंघात न्हू, हे बाकीच्या मतदारसंघात जातात. जावं ते सांताक्रूज मतदारसंघ, जावं तो तालिगांव मतदारसंघ, जावं तो म्हापसा मतदारसंघ, जावं तो आमचो मडगांव मतदारसंघ. ते आमदार तुम्ही पळयता आसतले ओपनली स्टेटमेंटां दिता कि हम जब तक जिंदा है तब तक इस स्लम को कुछ नहीं होगा, इस मोती दोंगर को कुछ नहीं होगा. सो अशें जे स्टेटमेंट करता हितून तुमकां कळटा आसतलें की कशें ते वोट बँक साल्वार करपाक सोदता. आनी जेन्ना आतां सुप्रीम कोर्टान बसून आपणाचे डायरेक्टिव्ह क्लियर कट डायरेक्टिव्ह आउट केल्ले आसा की कोणूच ह्या इनलिगलांक लिगल करपाचें हें करपाक शकना म्हणून. सो हितून आनी कांय उरलेलें ना. हांव जेन्ना जे स्लम्साचे अगेन्स्ट जेन्ना हांवें रेजोल्युशन हें केल्लें आनी तेन्ना त्या रेजोल्युशनाक म्हाका सगळे उठले आनी बोवाळ करपाक लागले तेन्ना हांकां हो जबाब आसा, सुप्रीम कोर्टान जो जबाब दिला हो तांकां जबाब आसा. जे व्हडले व्हडले मोठे मोठे उलोवन दाखयताले आनी एक्सपिरियन्स लिडर, एक्सपिरियन्स मिनिस्टर उलोवन दाखयताले पळय तांकां लज जाल्ली आसा. तुमी मुद्दम तो सुप्रीम कोर्टाचो डायरेक्टिव्ह जे आसा ते वाचात. ओके, थँक्यू.